या विसरात बाबूया जेव्हा आपल्या पासात मागून सांगला त्याचा अभ्यास करून त्याच्या पासात मागूया की आमची बाबूकडे आयचा त्या सर्वांचा देवताचा देश समोरता तेव्हा त्याची आपला सुमा आशीर्वाद करून मागूया की आमची बाबूकडे पुस्तक असतात तेव्हा त्याला आपले दोन्ही भाऊ करून मागूया आजच्या दिवसाचे त्याचा क्रिस फर्नांडिसच्या कोणती क्लास मिळाला तेव्हा काकांनी विक्रेता मारिया सरस्वती फर्नांडिस तसेच मारिया त्याचे पुढे शिकवण करून प्रसिद्धी केली तयारी करतात तेव्हा त्याला सन्मान आणि गुरुत्व करून त्याच्यापासून मागूया या आमची जगण्याची ते सामान आमच्या डोळ्यासमोर आमच्या आवडते बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सुरेश्वर तुमचे सौम्य असू पेरीच्या बहिणी बाबांना सौंदर्य देवाच्या पुत्रावर ऐकता देवाच्या पुत्रावर पाळविता तोमनेस देवा आपल्या जीवितात पहिलो आणि पहिलो साखो होता आणि सोमनेस देवा पहिलो साखो दिता तोमनेस देवाका मानवता तोमनेस देवाका आवडता आणि मनशाक देव शासनाचे जिवीत बसयता आजच्या वाचपाने आम्ही अशेंच आम्ही ऐकतले आणि पहिल्या वाचपाक तेरी भाषेन सर्वेस्वर देव इस्रायल पोरचेचो देव आणि तेरी भाषेन अब्राहामाचो देव आणि आयच्या वाचपाक सर्वेस्वर देव अब्राहामा लागीं करार करता आणि तेरी भाषेन अब्राहामाक सांगता की इशोब नासलेल्या राष्ट्राचो हांव तुका बापूय करतलो आणि तुझी पोरचे हांव तुजो देव जातलो आणि ती म्हजी पोरसां जातली हे भाशेन देवान आपली भासा अब्राहामाक दिली ती देवान पाडली आणि जे अब्राहाम हे नाव आसलेले ते बोलून ताणें ताका अब्राहाम म्हूण नांव दिलें कित्याक अब्राहाम आपल्या जिवितांत देवाचे नदरे मुखार तो चुकी पिढी जिवीत जियेलो आनी ताचें जिवीत देवाक मागोवलें देखून ताणें शासनाक ताणें आपली भुरजी कडेन ताणें करार केलो आनी आमच्या शुभवर्तमानांत आमी आयकतले की जेजू केरी भाशेन देवाक सांगता तुमी म्हजें उतर पाळशात म्हजें उतर उतराक प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार तुमी केदींच मरशीना जेन्ना जेजूनी उतरा प्रमाणे तुमी कधीच मरशीना तेन्ना जुदेव लोक म्हणूंक लागलो हाचेर देवाचा बसला तो पिसो जाला तो कितें उलयता ताका कांय सोंसना आनी केरी भाशेन ती म्हणटा अब्राहाम जावन आसा आमचो बाप प्रवादी करून गेले अब्राहाम करून गेले आनी तूं कोण म्हणूंक सोदता आनी जेजू ताका सांगता अब्राहाम कडेन करून गेलो प्रवादी करून गेलो पूण जर तुमी अब्राहामाक तुमचो बाप म्हणटा जाल्यार हांव ताका वळखता ताका तुमी वळखना आनी जर तुमी वळखता जाल्यार तुमी ताका सोंपपाक दिली आसली ताका तुमी वळखून दिलेली आसली आनीक जो तुमचो देव तुमी म्हणटा तो हांवच जेजू आपल्या विशीं व्हडवीक सांगना पूण जेजू म्हणटा म्हजी व्हडवीक म्हजो बाप म्हाका दिता कित्याक हांव म्हज्या बापाक वळखता आनी हांव ताची वळख दिता
दुसरेच चोरेक ते घेतात जेन्ना जेजून म्हणलें जे कोण म्हजें उतर आयकता ताका मोत आमी देवाचें उतर सांबाळटात देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार आमी सासणान मरची ना मरतली आमी सासणान जिवी उरतली न्ही होय जेजू आमकां सांगता तें आमी दुसरे भाशेन सोंसमता सासणान जिवी म्हणल्यार आमी मेल्या उपरांत आमी आनीक आनी मरची ना सासणाचें जिवी आमकां पावोवंक जाय जेजू म्हणटा तुमी मरची ना म्हणल्यार सासणान म्हजें जिवीत म्हज्या उतरा प्रमाणे तुमी जियेल्या देखून तुमी सासणान जिवी आसतली सासणाचें जिवीत तें तुमकां पावोवंक जाय जेजू हे भाशेन आपले राज भरभरतालो देखून जुदे उलोवप ताची शिकवण ताका मानवक नासली देखून ती ताका जिवेशी मारूंक सोदताली आनी आयच्या वर्तमानांत आमी आयकतले की जुदेव फातर काडले ताणें ताका जिवेशी मारून पूण ताचेर कोणें फातर मारूंक ना म्हणून ताणें ताचेर कोणेंच हात उखलूंक ना कित्याक ताचो वेळ पावूंक नासलो पूण त्या वेळार जेजू आपूण लिपून देव मंदिरांतल्यान तो भायर सरलो जाल्यार म्हज्या मुखार बाबा भयणीनो जेजूच्या कोसकाचे दीस लागीं पावले आनी आमी कोणेच ताच्या उतराचेर पांतयेवंक ना म्हणजे काय ताच्या उतरा प्रमाणे आमची जिवीत आमी चलता काय आनी ताचें उतर आमच्या जिवितांत जिवून आमचें जिवीत आमी नवसोदूंक आमचें जिवीत आमी भोगूंक आमी लग्न करता काय वा आमचें जिवीत आमी आदलेच भाशेन जिवूंक आमी सोदता काय जाल्यार म्हज्या मुखार भयणी भावांनो ह्या दिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमकां तेच देवा बापाची खूब वाडुया की आमी देवाच्या उतराक खोल पावलो दिवून आनी आमी ताची बरी फाटल्यान सारून आमी सासणाक जिवीत जोडून आमी प्रयत्न करुया पूण जायते फावटी आमच्या असोगतायेक लागून आमच्या पिडेक लागून वा आमच्या गर्वाक लागून आमी देवाच्या उतराक आनी देवाक आमच्या जिवितांत आमी पयलो आमी सागोर दिवूंक ना देवाचे नदरे मुखार आमी चुकिविले आमचें जिवीत आमी जिवूंक ना बरे वेळार सगळ्यांच्या बातकाचो आमी विलास करून दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भोगसणे मागुया आओ बाकी सूख उमेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो तुमच्या विचारून सांगता मनाक चिंतून कोणाक विचारून वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें सारकें म्हाका केल्या हो सोडटा हो सोडटा हो सोडटा एपासून फुटबॉल सदां सांबाळ्ळी सूख उमेदा देव आमची लागण कर आनी आमची पातकां बक्षूं आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूंक सुमयाक काकून कर क्रिस्तांव काकून कर सुमयाक काकून कर प्रार्थना सर्वेश्वराच्या बाबा तुका मेवलो राखपाक आमकां पाव तूं काकून जाय देखून तुजेर आमी विस्वास दवरता तुवें आमकां आमची पातकां कबूल करून आमकां नितळ कर आनी तुवें पासयलें दायज सोडून आमकां सुखदाय आयली कर आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता बरोबर तुका देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचेर कोणाक जियेता आनी राजवट चलयता तेव्हा सासणाच्या सासणाक उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचन त्या दिसांनी अब्राम
मेरेन सगळा वागलो आनी देवान ताका म्हळें, हो पळय हांव तुजे लागीं करार करता. हिशोब नासलेल्या राष्ट्रांचो तूं बापूय जातलो. फुडाराक तुका अब्राम म्हणची ना, तुजें नांव जातलें अब्रामा, कित्याक हांव तुका हिशोब नासलेल्या राष्ट्रांचो बापूय करता. तुका हांव हो सुफळ करतलो. तुजें नांव हांव राष्ट्रांक उपजयतलो आनी तुजे संसदींतले राजा उत्पन्न जातले. म्हजे आनी तुजे भितर तशेंच म्हजे आनी तुजे उपरांत येतले तुजे संसदी भितर पिणकेचे पिणके तप्पाचो हांव म्हजो करार स्थापून दवरतलो, एक शासनाचो करार. असो हांव तुजो आनी तुजे उपरांत येतले तुजे संसदीचो देव जातलो. तुका आनी तुजे उपरांत येतले तुजे संसदीक तूं विराट करून आसा तो देश हांव दितलो, म्हणजे कानानाचो सगळो देश. सदां काळ तो तुमी भोगच्यात आनी हांव तुमचो देव जातलो. देवान अब्राहमाक म्हळें, आनी तूं म्हजो करार सांबाळतलो. तूं आनी तुजे उपरांत येतली ती तुज्या संसदीक पिणकेचे पिणके. देवाचे उतर देवाचे वडकर जबाब सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक काल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचे मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या गचर्या विस्मितांचेर ताच्या तोंडांतल्या निवाडच्यो उगडास धरात. जबाब सर्वेस्पराक सदां काल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकराक अब्राहमाच्या पुतात्वांनी ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनी तोच सर्वेस्पर आमचो देव. शेकान शेक ऋतुमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. हजार पिणकां दिल्ल्या उतराचो आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा. ताणें अब्राहमाक कडेन कबलात केल्ली, इसाकाक सुपूत दिवंक भास दिली, तीच ती. जबाब सर्वेस्पराक सदां काळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. उद्गार आज तुमची काळजां दागी करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचे उतर आयकात. Salvezmă tuce soapea Zoa Gormani Cristo și Mai mărtuca sumia. Adea ori ecavante odisa. Jezu zudevan mate sot te santa. Zogor mujutor samarta. Tokedis marchona. Zudevani takamate. Tuja dev sa मनात आमकां साथ केल्लो. अब्राम केलो आनी प्रवादी बरोबर केले. आनी तूं आमकां सांगताय, जो कोण तुजें उतर सांबाळटा तो केदीस मरचो ना. आमचो बाप अब्राम बरोबर केलो. ताचे परस तूं व्हड कितें आनी प्रवादी बरोबर केलें. तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय. जेजून प्रतिभाग केलो. हांव म्हजीच वडवीक करीत जाल्यार म्हजी वडवीक कांयच न्ही. म्हजी वडवीक करता तो म्हजो बाप. तुमी तुमचो देव म्हणटात तोच, तरी तुमी ताका वळखूंक ना. पूण हांव ताका वळखता. ताका वळखना म्हूण हांवें म्हणलें जाल्यार तुमचे भाशेन हांवूय फटकेरो जातलो. पूण हांव ताका वळखता आनी ताचें उतर सांबाळटा. म्हजो दिसपाचे आशेन अब्राम तुमचो बाप खुशाल जालो. ताणें तो देखलो आनी ताका खूब आनंद जालो.
तेन्ना जुदेवानी ताका म्हणलें, तुका अजून 50 वर्सां जावंक ना आनी तुवें अब्रामाक तेडलाय. जेजून तांकां प्रतिपाद केलो, हांव तुमकां सत सांगतां, अब्रामाच्या आदीं हांव आसा. देखून तांणी ताचेर मारून फातर उखल्ले, पूण जेजू न्हिदलो आनी देव मंदिरांतलो भायर सरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें 38. तुकाच बाबा सर्वांचे दिता तुका येवाने, तुकाच बाबा सर्वांचे, तुझे सेवकाचे मोजे हाते, मोजे पाये, तुझो मायनो प्रकट करून, शुभ कर सगळ्यांक दिवूं. माझ्या भाव बहिणो, वचन तुमचे बलिदान सत्य बलिदान देवाक प्रार्थना असले जावं बघा. तुका योजना समर्पिता ताचे तुझे दोया दिश्ट कर. ताचे वरवीं आमची काळजां आनी आमचे जिणेची चाल बदल आनी सगळ्या संवसाराक तुजी सोड पावय. या आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. सगळेच तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सगळेच आमच्या देवाक देव वाचूया. सगळेच पवित्र बापा, सत्पदार शासनाच्या देवा, सर्व कार्य सर्व दाय आम्ही तुका वाचून पाव कायदा नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या पुताच्या कुस्मानापूर्वे सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळे आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजी मोहिमेची वाखाणली. आपल्या क्रिस्ताच्या उतरा वाडटे बळा जेजून संवसाराची रीत केली आनी आपली पदवी फागयली. देखून आता सगळ्या देवता आनी भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र बाबा, परस पवित्र सगळ्या पवित्र फळांची ईश्वर तुझ्या पवित्र आत्म्याक घालून दिलेली पवित्र गौरव आमी मागता. जावं आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची खूब आनी आपलेच कशी कष्ट बरो ससुमीच्या आदी कायम बदलवा. तुका देवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मेळ्ळें. तुम्ही समेस्त केला आनी काडला. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर उरची. तेच पुढच्या वर्षातच ताणे पास घेतली. तुका रोव्या देवासून ती आपल्या सिसांक दिली आनी मेळ्ळें. तुम्ही समेस्त केला आनी आपले पेया. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्मित कोरोनाचे पातकाचे भोग सगळ्याचे तुमचे पासून आनी समेस्त तुमच्या पासून ते बरो करे. ते म्हज्या उगडासाक करा. बाबा
सौम्य जेजू हांव ओळखत आनी कासितले येत इतले फावटी तुवें आदेश आनी तुजें बाबा जेजूच्या मतांचो आनी पुरावची बळपणाचो आमी भक्तीपण प्रयास करता आनी हो जिविताचो आनी सगळीची कास कास सवय दिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीक आसता आनी जेजूची कूड आनी लोकां शेवटेल्या आमाचो आसता पवित्र आत्म्या मदले एकठांय करून आमी नम्रताय मागता Sobresura, आपके पृथ्वीचे विस्तार तुझे पुढे सर्व जास्त आणि फ्रान्सिसांच्या बाबा बाबा अमेरिकांच्या रवी बाबा आणि सगळ्या यात्रेवर प्रतिकार पुनर्जीवनाचो प्रवास करून आल्या त्या भावनाची काढून कर तांकां तुझे इश्टेची मेले सदस्ता तुझे परजोळी मुखार पावो आम्हा समस्तांची दया मागता आमकां बरें देवाचे मायक सांगाती काबूल सुजेली सुपोती भगवंत भगवंत जीव भगवंत आणि सर्व काही प्रमाणात त्या सगळ्या भक्तांना शासनाच्या सुखात वाटली त्यांच्या संघाला तुझी महिमा गावाला तिचं ख्रिस्त तुझ्या आवडली त्या जेजू गोडवी त्या जेजू संगता त्या जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या कोणात सर्ववेदार बाबा सर्वंदोलन आणि वैभवता शासनाच्या शासनात आम्ही देवाच्या उदरात दिवस आमचे जीवित नवसर शासनाचे जीवित शासनाचे राज सोडून घेऊन जेजू शिकवलेले प्रार्थना आम्ही दिले बोलूया आमच्या बाबा सगळ्यांच्या जेव्हा कोणीचा जेव्हा सकाळी तुझी सकाळचा तुझी सौसा आमचं स्फोट आज आयसामारी आम्ही आमच्या चिकल्या वंशिका तशी आमची प्रकाराबद्दल सुरगीच्या स्टाकण्याच्या सुरमंडळाच्या सुख्रिस्ताच्या आम्ही भरवशार ठेवता तर आमकां जेवता कापटी सूप आकांतली सुजोय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दार दुदा मेळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसता आनी तुजी खुशी पावपणे तुका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो अचेत आनी राजवट चलयता देवा शासनाच्या शासनात सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक जेजूची शांती दिया संवसाराचे पाप काडले आमची काबूल कर देवाचे संवसाराचे पाप काडले आमची काबूल कर देवाचे संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी एक देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटाली व तो जेजू आमकां सोड्याच्या सासणीक जिवीत बसयता ते जोडून घेवन ताची खुशी करूंक आमी पावलो तोच उण्याच्या पान आसलेल्या जेजू आमच्या काळजांनी शोधतात ते सुभागी सगळ्या काळजांनी मोग जावं हांवें सदांच करूंक फावो देवा तुज्यो मोगाक लागून काळीज म्हजें तुका दिता देवा तुज्यो मोगाक लागून
Talismocie tylko dyta, Mothercia moga klakta, Talismocie tylko dyta. कडबड्या बाबा आमच्या वतीने प्रसन्न तू आमकां जेजूचे माणसाने रगत दिताय हे सोडवण्याचे तेणे जीवन आम्ही आतां तादुशी सगळे ताचे वरवीं सरकार तुमच्या सासणीक जिविता आमकां वाटो दी म्हूण मागता आमच्या सुख्या जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं आनी सगळे भगवेदार देव बाप आनी पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वसुदेव क्रिस्ताचे शांतीने मोगा जीवन तुमकां वाटता Devoce volta, Viva che volsa